आयज कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंप्लीट लॉ ऑर्डर सिच्युएशन कॉलेप्स जालेलें आसा. ह्याच म्हयन्यान पळयलें चोरी जालेली आसा, लोकांचे घरान भितर वचून चोरी जालेली आसा. आनी आयज पळयल्यार आमच्या गांवांत, सांकवाडेच्या गांवांत बाउन्सर येयलेले आसा एक प्रोजेक्ट आडोवपाक. आतां ह्या MLAन आनी TCP मिनिस्टरान सांगलेलें की आमी हे प्रोजेक्ट पळय हा फाटी घेतले म्हणून. आयज पळयलें जाल्यार TCP मिनिस्टर म्हणटा की म्हाका कोणेनूच बरोवन दिवंक ना. म्हूण हेजेर सिद्ध जाता की MLA आनी TCP मिनिस्टर आमकां गांवच्या लोकांक पिश्यान काडटा. आयज हांव विचारपाक सोदतां की ह्या MLA ही हो BJP MLA आसा, हेजी पंचायत सांकवाळ BJP आसा, सांकवाळ BJP ZP आसा, कोर्ताली ZP BJP आसा. हे सगळे आसतना ही भुतानी प्रोजेक्ट पळय हा ही कशी सांकवाळ येता. आतां हो प्रोजेक्ट नो डेव्हलपमेंट झोनान आसा, तेका एप्रोच रोड आसा, अशें करून खबर इलिगॅलिटीज आसा. होच MLA आयज PDA मेंबर आसा आनी तोरी पासून हो प्रोजेक्ट मुखार कशें वता. ह्या फकत जेन्ना आमी गांवचे लोक वेलसांव रेल्वे प्रोजेक्टाक आडयताले तेन्नाय हो MLA ना. भुतानी प्रोजेक्ट झगडटा तेन्नाय MLA ना. कित्याक आमी पळयलेलें आसा जेन्ना केन्ना कितें इश्यू कोर्ताली जाता, आयदर लिडर ऑफ ऑपोजिशन या ऑपोजिशन MLA आमच्या गांवच्या रेस्क्यूक मुखार पावता, पूण आमचो खुद MLA आसा तो पावना. आयज हो बाउन्सर कशे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी येयलेले आसा, तुका कळनासता हे बाउन्सर कशे येयले. जेन्ना गांवचे लोक वेलसांव रेल्वेक लागून झगडटा तेन्ना हो खुद MLA पुलिसांक फोन मारून पुलिसांक धाडटालो हे आडोवपाक, लोकांक आडोवपाक. आयज तूं कित्याक फोन मारना पुलिसाक आनी पुलिसाक थिंगा सांगना की हो प्रोजेक्ट इलिगल आसा, फाटी घेवचो म्हणून. ह्या फकत हो MLA जो आसा फकत ह्या गांवच्या लोकांक आयज काबार केलेलो आसा. कोर्तालीच्या शेतकारांक आयज शेत ना रोवपाक ते आयज काबार जालेले आसा. यूथ पळय आसा ते काबार जालेले आसा. हे गॅमलिंगाक लागून हे दीस रात हो गॅमलिंग करता आनी युथांक आयज काबार केलेले आसा. आनी आयज ते उरलेले पळय दोंगरा पळय आसा जे सांकवाडे आसा तेय हो काबार करपाक आमकां अशें दिसता. सो हांव मागतां ऑनरेबल MLAक जे तुवें एश्युरन्स दिलेले आसा लोकांक ते पयले पाडचे, ना जाल्यार तुकोडेन जायना तेंय सांगचे. कित्याक आमी सगळे गांवचे लोक नाल्यार भायर येतले आनी हो प्रोजेक्ट बंद करपाक जाय हे गांवच्या लोकांनी सांगलेले आसा. सो आमी गांवच्या लोकां बरोबर आसतले. जेन्ना जेन्ना गांवचे लोक आमकां आपयतले आमी मुखार आसतले. आनी हांव मागतां गोंयच्या सरकाराक आनी स्पेशल TCP मिनिस्टराक तेणेन खूद सांगलेलें आसा इफ एनी इश्यू हॅज बीन ऑफ इलिगॅलिटीज बीन रेज्ड ऑर सीन प्लीज रायट टू मी म्हणून आमी ह्या TCP मिनिस्टराकूय बरयतले. आनी हांव मागतां की TCP मिनिस्टर ताबडतोब हे असले प्रोजेक्ट इलिगल प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत हाडचे म्हणून सरकाराक मागतां.